तीन इशू मांडपाचे आसा. पयले सुवातेर जो म्हाका दिसता वायट पेपर करतले जेचेर म्हाका क्लॅरिफाय करपाक जाय की आमच्या वेबसायटीचेर घातलेलो आसा. आनी वेबसायटीचेर आमचे जर ऑफिशियल इलेक्शन डिपार्टमेंट वेबसायटीर गेलो दोन्ही वायट पेपर जे हांवें केल्ले ते आसा. कोणाक पळोवपाक जाय बिंदास पळोवचें. दुसरो विशय आसा की एक कंपॅरिजन चल्ला. खंयची तरी एक पार्टी स्पोक्समॅन तेजें नांव घेवपाक म्हाका तेजें नांव घेतलें इट लुक्स एज इफ आय हॅव गिवन हिम इम्पॉर्टन्स. बट हायवर तो एक स्पोक्स पर्सन पार्टीचो तो म्हाका दिसता ताका अंडरस्टँडींग पावर ना. आनी कित्याक अंडरस्टँडींग पावर ना बेश्टेच एलिगेशनां करता गोवोरमेंटाची रेट वाडयली, बिलां वाडयली आनी दुसरी पार्टी आसा ती म्हणटा आमी धरणां हाडटले. हेजे पयलीं धरणां हाडून ताका कितें सांगपाचें हांवें सांगल्यार ओके रावले. पूण आतां FPPCA चार्ज म्हणल्यार कितें ही लास्ट टायम हांव मंत्री जालो तेन्नाय क्लॅरिफाय केल्ली आनी आतां परतून क्लॅरिफाय करता की FPPCA चार्ज इज एवरी क्वॉर्टर. एक वर्साक 4 क्वॉर्टर येता आनी 4 क्वॉर्टराक रेट डिफर जाता. आनी आतां जी पळय जाल्या रेट डिफर जाल्या म्हणटा पळय ताका म्हयन्याची जी डिफरन्स आसा एक डिफरन्स जे जुलाय नॉर्मली वॉट इज FPPCA ते पयलीं सांगता. FPPCA म्हणल्यार वेन यू बाय जे फ्युअल लागता. आतां फ्युअल म्हणल्यार खंयचो कोळसो लागता, मागीर आमचे RPO ऑब्लिगेशन आसा, मागीर ओपन मार्केट जे परचेसीस आमी करता जेन्ना आमचो जो डिमांड जर केन्ना मदीं वाडटा सो आमचे दोन भशेचे पावर घेता आमी. एक फिक्स पावर म्हणजे कॉन्ट्रॅक्च्युअल पावर फॉर अ लॉंग पिरियड ऑफ टायम 20 वर्सां 25 वर्सां असो. आनी दुसरो आमी जो आमकां त्या दिसा लागता तो पावर. नॉर्मली आमचे कॉन्ट्रॅक्च्युअल पावर एक आसा आनी जो डिमांड जेन्ना वाडटा तेन्ना आमकां लायट दिवपाक पडटा सो तो ओपन मार्केटान दिवंक पडटा. सो ह्यो गोश्टी कन्सिडर करता तेन्ना FPPCA चार्जीस म्हणटा पळय 3 गोश्टी कोल प्रायस, मागीर RPO ऑब्लिगेशन आनी ओपन मार्केट परचेस जो आसा पावर हे कन्सिडर करून जे हे क्वॉर्टर लागता म्हणजे हे म्हयन्यात सपोज हो क्वॉर्टर म्हणल्यार खंयचो आतां हो चालू आसा क्वॉर्टर सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर हो क्वॉर्टर चालू आसा. ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबराक जो हे क्वॉर्टराक सपोज आमकां पयशे चड लागले वो कमी लागले पावर करपाक जाल्यार फुडल्या क्वॉर्टराक म्हणजे जानेवारी फेब्रुवारी मार्च हे क्वॉर्टराक तेजो इफेक्ट जातलो. पण आतां हो जो पावर फॅक्टर जो FPPCA चार्ज के फॅक्टर म्हणटा ताका डिटर्मिन करता पळय के फॅक्टर म्हणटा पळय ते फॅक्टराक हो वाडपाचो जो आसा कारण की गेल्या क्वॉर्टरान ते डिफरन्स तेणी काडले आनी हे क्वॉर्टरान तेणी इम्प्लिमेंट करून सांगले. सो आतां कितें डिफरन्स आसा हांव पत्रकार भाव म्हजे आनी भयणी ज्यो आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की केन्ना न्यूज पेपराचेर घालपाक जेन्ना वयता न्ही म्हाजे कडेन क्लियरिफाय कर. हांव जाय तेन्ना मेळटा तुमकां पूण खंय तरी लोकां मदीं दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करचो न्ही अशें रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक. आनी स्पेशली कित्याक लोक दिशाभूल जाता जायना तें म्हाका खबर ना पूण हे नाकालले हे जे पार्टी स्पोक्समॅन आसा कांय समजनासतना स्टेटमेंट काडटा. आतां जो रेट वाडला एक्चुअल रेट वाडला तो सांगता तुमकां. एक्चुअल रेट वाडटा म्हणजे फुडल्या बिलाचेर ऑक्टोबर बिलाचेर जो लागला ताका 0 to 100. आतां पयशा सकयल आनी कितें जालें म्हाका खबर ना. पयशे इंडियाचे पयशे मागीर रुपी जाता, रुपी मागीर जे लाख जाता ते करोड अशें आसा सिस्टम. पूण पयशाच्या सकयल कितें आसा म्हाका सांगपाक कळना. पूण हांव तुका एग्जाम्पल बेश्ट सांगता. आमचो आतां जो वाडला फ्रॉम लास्ट क्वॉर्टर इट इज 0.08 पैसा फ्रॉम द प्रिवियस क्वॉर्टर फॉर 100 युनिट्स. आनी फुडले युनिट्स आर 101 to 200 युनिट्स 0.012 पैसा फ्रॉम द लास्ट. म्हणजे कितें सपोज जर म्हाका जर तुमकां कोणाकूय 100 युनिटीचें बील दिलें जाल्यार कितें जाता तेजे आख्खे म्हयन्याचे बिलाक जो गेल्या म्हयन्याचे म्हणजे गेल्या म्हयन्याक जर ताका ते क्वॉर्टर बील येयल्लें जाल्यार हे क्वॉर्टर ताका आख्खे 100 युनिट 8 पैसे वाडटले. 8 पैसे हेजो मिनींग. आनी सपोज जर आनी कोण जर 200 युनिट कन्ज्यूम केले जाल्यार गेल्या म्हयन्याचे जे बील आसा तेजे हे म्हयन्याक जर तो वाडला म्हणटा पळय आख्खे 200 युनिटाक 24 पैसे वाडटले. 24 पैसे 24 रुपया न्ही 24 पैसे. आनी तशेंच 300 युनिट जर कोणें कन्ज्यूम केले आनी ताका गेल्या म्हयन्याचे आनी हे म्हयन्या परस जे आमी वाडयला म्हणटा पळय सगळे एलिगेशन करता पळय खंयचे ते 51 पैसा वाडटले.
आतां इतलें जर एक्सप्लेनेशन दिलां तांकां आनी तरी आसतना ते म्हणटा धरना व्हरतले आनी कितें व्हरतले जाल्यार म्हाका आनी तेंचें उलोवपाचें कांय ना. हे स्पोक्स पर्सन आहा पळय तेजे केन्ना स्टडी आसना, फक्त पेपराचे बातम्यो येवपाक जाय, लोकां फुडें कितें तरी इश्यू नासतना इश्यू करपाक जाय. प्रेस मिडियमांतले आमचे भाव भयणीचो रिपोर्ट हाडटा, कित्याक ऑटोमॅटिकली हांव जसो प्रेसाक घेता तेय प्रेस घेता, तुमी हाडटा, हांव तुमची चूक करना. पूण तांकां जे प्रेस घेता तांकां एक्सप्लेन करूंक कळना आनी म्हाजेर मागीर एलिगेशन घालता. फाटीं आनी एकटो कोण म्हणपाक लागलो की व्हायट पेपराचेर म्हणजे उलोवपाक लागलो. व्हायट पेपराचेर उलयता तेन्ना जे गोश्टी आसा त्यो व्हायट पेपराचेर दोन गोश्टी जाल्यो की व्हायट पेपराचेर जे हांवें दिल्ले हे दोनूय व्हायट पेपर म्हजे आसा, म्हजे हेजे वेबसायटीचेर आसा, गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑफिशियल वेबसायटीचेर आसा, हांवें सायन मारलेले व्हायट पेपर आसा. आनी हांवें ते क्लियर सांगलें, कोणाकूय भुरग्याक जर सांगलें न्ही की एक म्हजें घर आसा, एक हांगा फॅक्टरी आसा, कोणाक लायट चड लागतली, ह्या घराक लागतली वा फॅक्टरीक लागतली. सो ऑटोमॅटिकली फॅक्टरीक लागतलीच. घराक जर 1 रुपयाची लागता, फॅक्टरीक 1000 रुपयाची लागतली, हे कोणाक सांगपाची गरज ना. पूण म्हजें कॅल्क्युलेशन जे 10 वर्साचें जे हांवें दिल्लें तें कॅल्क्युलेशन कितें आसलें, असली एक घर वाडटा पळय ते 5% वाडून कन्जम्पशन तेजें सगळ्याचें एक करून ते 5% वाडटा म्हणून सांगलेलें. म्हणजे कळ्ळें तुमकां कितें सांगता तें, परतून भुरग्यांक ABCD शिकयता ते बी सांगता हांकां स्पोक्स पर्सन की एक घर ती सगळे कंज्युमर एड केले जाल्यार जो 5% वाडटा असो आशिल्लो. आनी एक इंडस्ट्री ऑटोमॅटिकली म्हाकाय खबर आसा, एक इंडस्ट्री येता ती एक घराचें कन्जम्पशन करना, ती खूब चड करता. पूण हांवें ते 10 हो स्टेटमेंट जो म्हजो म्हाज्या वेबसायटीर आसा ते सारकें चॅक करा. म्हणजे हे सगळे एक घर एड करून कन्जम्पशन कितलें जालें ओवर द लास्ट इयर ते घराचे ते म्हणजे 5% आसा. सो म्हजें स्टेटमेंट म्हाजें सारकें वेल वर्स आसता. ते स्पोक्स पर्सन हांव कोण ते एलिगेशन करता पळय तांकां जर कळना म्हजो नंबर मातसो तुमी सगळ्यांक दिवचो आनी हांव पोतून दिता 9822103292. म्हाका फोन करून विचारा तुका कितें सांगता तो, बेश्टे स्टेटमेंट करपाक जाय म्हण करनाका. ही एक गोश्ट जाली. आनी खंयची पार्टी सांगता की तुमकां खंय तरी नॅशनल कॅपिटलाक धाडटा, आनी नॅशनल कॅपिटलाक धाडटा आनी खंय तरी तेजी रेट आसा की आमी खंय 0 to 100 खंय फ्री दिता आनी 200 म्हणजे 0 to 200 फ्री दिता आनी 200 to 50% सबसिडी. अरे तेंचं स्टेटमेंट काढून पळया, आमचे गोंयच्या सरकाराचो स्टेटमेंट काढून पळया. आमचे 0 to 100 युनिट जे आसा 1 रुपया 40 पैसे जाता आनी 1 रुपया 40 पैसे म्हणल्यार 100 युनिटाक 140 रुपया. आमचे सरकार जे गरीब जनतेक जे आसा खुबशी स्किमी दिता, जावं जाय जाणटेल्यांक 2000 रुपया म्हयन्याक, आमचे घरा आनी म्हणजे महिलाक 1500 रुपया. हे दिल्ली सरकार दिता काय ना हे पयलीं विचारा तांकां. दुसरें ते म्हणटा की 200 युनिट जे कन्ज्यूम करता तांकां 50% दिता. अरे 200 युनिट गोंयचे आसा जे कन्ज्यूम करता 200 युनिट 2 रुपया 10 पैसे, 200 ओवर जे युनिट करता 201 to 300 युनिट 2 रुपया 65 पैसा आनी 300 ते 400 युनिट आमचो मॅक्झिमम 3 रुपया 45 पैसा स्लॅब. आनी तेंचो पळय दिल्लीचो स्लॅब आहा म्हाजे कडेन, तेंचो स्लॅब जो आसा तेंचो 200 युनिटांक 0 to 200 3 रुपया चालू जाता आनी 200 to 400 4 रुपया 50 पैसा जाता आनी 401 to 800 6 रुपया 50 पैसा आनी मागीर 800 to 1200 7 रुपीज आनी 1200 to 8 रुपीज. हे तेंचे स्लॅब आसा. आमचो मॅक्झिमम स्लॅब आसा तो 4 रुपीज. म्हणजे ह्या लोकांची फकाणां करता, 8 रुपया घेता आनी 4 रुपया दिता म्हणटा. ह्यो गोश्टी गोंयचो सरकार करना. आमचे टॅरीफ सारके आसा हे तांकां मातशें सांगचें. आमकां स्टडी करपाक थंय व्हरनाका, पूण तांकां जर सांगा की तांकां जर आमचें स्टडी करपाक जाय आमी फ्लायट टिकेट स्पॉन्सर करता म्हणून तांकां हांगा हाडपाक आनी आमचो स्टडी करपाक. ही एक जाली. दुसरी गोश्ट जी आसा जे हांवें सांगलेलें की एक गोश्ट आमी एक करूंक सोदता, एक ईज ऑफ डुईंग बिजनस. आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ऑनलायन एप्लिकेशन आमी ऑलरेडी टेस्ट करपाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान पणजे शहरान आमी फिजिकली आतां फायल घेयना. लोकांची कंप्लेनी आसता की आमी जेन्ना फायल दिता की लोक ते जेई खंय फायल दिना आनी आमी इन्स्पेक्शन करना. सो ईज ऑफ डुईंग बिजनस जे नॉन कमर्शियल कंज्युमर म्हणजे डॉमेस्टीक कंज्युमराच्यान चालू करता. डॉमेस्टीक कंज्युमराक आमी ऑनलायन 16 तारखेच्यान हांव लॉन्च करता. ऑफिशियल लॉन्च जातलें CMच्या हस्तुकीत. पूण लोकांक सांगूंक सोदता की तुमी बेश्टी व्हरोनूय फायली आतां दिनाका. तुमकां जर न्यू कनेक्शन जाय जर ऑनलायन हे सिस्टमान म्हणजे कितें ऑनलायन म्हणल्यार कितें, ऑनलायन म्हणल्यार जे तुजे जे डॉक्युमेंट तुजे हातीन आसा
ते फायल दिवपाची ना, ते स्कॅन करपाचे आनी आमचे सिस्टमार घालपाचे. आमच्या वेबसायटीचेर लिंक आसतलो, क्लिक करपाचे आनी थंय आपणाचे इवन तुवें फोटो काडूंक शकता मोबायलाचेर आनी तुमी लिंक करून ते घालूंक शकता. आनी ते घातले की आमचे जे इंजिनियर आसा ते पळयतले ओके म्हणटले आनी तुका मेसेज येतली ओके म्हणून. मागीर ती ओके म्हणटरी मेसेज जी आसा येतरी तुमी मागीर तुका टायम दितलो. जशें आमी 2 दीस दवरल्या फॉर इन्स्पेक्शन जेईचे, विकाक 2 दीस आसतले. ते दिसाचे तुमी सिलेक्ट करतलो तुमकां टायम जाय तो जेई सांगता तो टायम न्ही, तुमकां जाय तो टायम आनी ते टायमार तो जेई तुमच्या सायडीर येतलो फॉर इन्स्पेक्शन. असली गोश्टी म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करपाक आमी फुडें सरलेले आसा. डॉमेस्टीक कंज्युमर हे पयलीं सक्सेसफूल. आतां इनिशियली जेन्ना तुकाय खबर आसा 1.5 वर्स पयलीं जेन्ना हांवें पयलीं चालू केलें सब रजिस्ट्रार अशें सिस्टम चालू केल्ली, तेजेर म्हजें तुटून पडलें सगळें एडवोकेट धरून सगळें. आज कोणाचो आवाज ना. सो इनिशियली कितें प्रॉब्लम आसतले, म्हजो नंबर हांवें तुमकां दिला, कितें आसलें म्हाका मेसेज घाल्या हांव सोल्युशन काडटा. सो इनिशियली कितें जाता पळय तेन्ना मातसो त्रास जाता, मागीर बसतरी कांय त्रास जाता. नाजाल्यार लोकांक हांगा जे कडेन फायल दिता आनी ती मागीर फायलूच आसना, फायल तो मागीर फुडें धाडना, ही आनी कॉम्प्लिकेशन नाका. म्हणजे हो सिंप्लिफायड सिस्टम पावर डिपार्टमेंटान जे न्यू कनेक्शन, नॉट ओन्ली न्यू कनेक्शन, आमी इन्क्रीज इन लोड फॉर डॉमेस्टीक कन्ज्युमर्स, करेक्शन इन नेम, मागीर करेक्शन इन एड्रेस, हे सगल्यो गोश्ट्यो आमी सगल्यो सॉफ्ट लॉन्च केल्ले आसा. फॉर्मली लॉन्च आमी 16 तारखेक करतले आनी तेन्ना ही सगळ्यो ऑनलायन जातल्यो, सगल्यो गोश्टी ऑनलायन जातल्यो आनी तुमकां एक म्हणजे व्हेरी ट्रान्सपरंट सिस्टम जो डॉमेस्टीक कंज्युमराक आसतलो विदाउट बीइंग हॅरस्ड बाय एनीबडी सो कॉल्ड. ते थोडे कडेन सगळे कडेन हांव पावूंक शकना. आमची ऑफिसां कितलींच आसा, आमचे जेई 250 जेई आसा, सगळे कडेन हांव पावूंक शकना. म्हणजे इट इज अ सिंप्लिफायड सिस्टम आनी दॅट सिंप्लिफायड सिस्टम वील बी मॉनिटर्ड ऑन अ डॅशबोर्ड. एक जाग्यार डॅशबोर्डार कोणाचें एप्लिकेशन उरलां पेंडींग, इट बिकम्स इजियर फॉर अस टू नो इंस्टेड ऑफ समबडी कंप्लेनिंग की म्हाजें एप्लिकेशन पेंडींग उरलां आनी हांवें दिवंक ना. So it becomes easier. So we are going to have a separate monitoring mechanism for these people where कोणाचेर एप्लिकेशन फुडलें एप्लिकेशन घेतलें आनी करूं ना, ही गोश्टी जावच्यो ना. सो हे 4थी गोश्ट जाली. 5वी गोश्ट जी आसा जे आज म्हाका सांगपाचें आसा की दुसरे डिपार्टमेंट म्हणजे मॅरेज रजिस्ट्रेशन आसा. सो मॅरेजीकूय खातीर आमची तरणाटे भुरगे, आमी तरणाटे भुरगे वेल वस म्हणटा मोबायलाचेर सगळे आतां तरणे भुरगे 5वी भुरगे 4थी भुरगे मोबायलाचेर शिकता. सो वी हॅव डिसायडेड टू गो ऑनलायन. मॅरेजीकूय आतां आमी वी आर फिक्स द डेट इमिजिएटली ऑन 16, तेही 16 तारखेक करता की मॅरेज वील बी. आतां जर म्हाका म्हाजो लग्न करपाक जाय, काजार करपाक जाय, निका करपाक जाय, आनी कितें करपाक जाय जाल्यार ऑनलायन एप्लिकेशन दिवपाचें विथ ऑल द डॉक्युमेंट्स. ते प्रोसेस करतले, ओके म्हणटले, पयशे भरपाचे आनी तुवें आपणाचो डेट आनी टायम सिलेक्ट करपाचो आनी ते डेटीन वचपाचें आनी त्या डेटीर टायम सिलेक्ट करपाचें. वयता तेन्ना ओरिजिनल डॉक्युमेंट व्हरपाचें व्हेरीफाय करपाक तिका आनी तुका तेन्ना सायन मारून ते 15 मिनटान जातलें. नाल्यार लोक वयता, टायम घेता आनी कितें करता, नवीन लग्न जावपाक सोदता आनी तांकां लग्न जावपाक मागीर 10 फाटीं परत डेट घेवपाक. सो हो सिस्टम आमी लॉन्च करता 16 तारखेक ऑनलायन. मागीर कस्टमर मागीर 16 तारखेक आमी लॉन्च करता. एप्लिकेशन्स वील बी स्कॅन्ड बाय फोटो ऑर स्कॅन अँड डन ऑनलायन. म्हणजे जे डॉक्युमेंट आसा आमच्या सब रजिस्टरचे वेबसायटीर वचपाचे, ते मॅरेज रजिस्ट्रेशन आसतले, ते क्लिक केले जाल्यार कितें डॉक्युमेंट जाय ते डावनलोड जातले आनी ते अपलोड करून ते दिवपाचे आनी तुका मागीर मोबायलाचेर मेसेज येतली तुजो रजिस्ट्रेशन नंबराचो आनी तेजेर तुजें फॉलोअप करपाचें. सो ते एकदां चॅक करतकीर तुका पयशे भर म्हणटले. पयशे भरले की तुका डेट सिलेक्ट करून दिता. ताकाय टिकींग प्रॉब्लम आसूं शकता. सो हांव तेंच सांगता की टिकींग प्रॉब्लम आसल्यार म्हजो नंबर दिलो, म्हाका मेसेज कर, सोल्युशन काडया. आनी हो जो न्यू सिस्टम चालू करता मातसो त्रास जाता पूण हो सिस्टम बरो अशें म्हाका दिसता. आनी काम जर बरें सुटसूटीत करपाक जाय, ईज ऑफ डुईंग बिजनसा भितर हो एक गोश्ट केल्ली आसा, ती आमी ऑलमोस्ट 16 तारखेक लॉन्च करपाची आसा. तिसरी गोश्ट जी म्हणजे दुसरें एक एनवायरमेंट आमचे डिपार्टमेंट जे आमचे आसा की हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचेर आमी जेन्ना उलयता जाल्यार 4 गोश्टी आसात. म्हणजे खुबशी टिका दिसांनी करीत आसलो, तेजेर हांव नांव उलयता की CM म्हाजो घेवपाचो तो येतरी क्लॅरिफिकेशन दितलो. पूण एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे जे आमी आज 4 गोश्टी केल्या. एक गोश्ट जी आसा की म्हजी वेबसायट चालू ना म्हणून म्हजें एक इलेक्शन केल्लें.
सो वी आर मायग्रेटींग आवर वेबसायट ऑन अ सुपिरियर प्लॅटफॉर्म. सो आमकां जे जाय त्यो गोश्टी मेळपाक जाय त्यो मेळटल्यो. दुसरी गोश्ट जे 3 आमी लास्ट टायम प्रॉमिस केल्ले की 3 गोश्टीचे जे तेंचे EIA रिपोर्ट जे डबल ट्रॅक जावं ते ट्रामनाल लायन जावं तो रोड हे तिनूय EIA रिपोर्ट आमचे वेबसायटीचेर आतां ओपन केल्यार दिश्टी पडटा. सो ह्यो गोश्टी आमी केल्ल्यो आसा आनी टू मेक अकावंटेबिलिटी आनी खुबशे गोश्टी मे बी आज सगळे कवर करचे ना. आनी एकदां प्रेस करून आमी कितें आनी केलें एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान ह्यो गोश्टी सांगता. पूण आमी ज्यो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जे हांवें प्रॉमिस केल्ले तिनूय गोश्टी आमी ह्यो केल्ल्यो आसा. सो आज म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी हांवें क्लॅरिफाय केल्ल्यो आसा आनी जे लोक परतून परतून तेजेर उलयता ताका हांवें सांगलेलें आसा. आतां तुमचे कितें प्रश्न जाले विचार. डबल ट्रॅक टर्मिनल आनी आमचे 4 लेन रोड न्ही तो वाटता. EIA रिपोर्ट अपलोड EIA रिपोर्ट एनवायरमेंट वेबसायटीचेर अपलोड केल्ले आसा. As far as the document was available on the budget, electricity. So finally, payment was Online. It is to do away with corruption online. पण कितें आसा ती फर्स्ट करप्शन ही गोश्ट जरी तरी हांव करना. सकयले म्हणजे इतले व्हडले डिपार्टमेंट आसा ते एकट्याचेर लक्ष दवरपाक सोदना. ते कितें जालें लोकांक संवय जाल्या की आपणाचें काम फास्ट जाता कळ्ळें फास्ट जाता. पूण आमी कितें करता की रे आसा 500 रुपया घे 1000 रुपया घे तें करप्शन चालू जाता. सो आतां फास्ट कशें जावप सो ऑनलायन करप म्हणजे तेका आनी बेगीन म्हणजे फास्ट कर म्हणून अशें ना. सो म्हजें हावेस आसा की म्हजें टोटल डिपार्टमेंट जशें आतां एप्लिकेशन जें तुमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सांगलें की म्हाजी फायल मातशें बेगीन कर म्हणटा पळय म्हाजें घर आतां इनोवेशन दवरलां आनी कितें केलां सो बेगीन कर म्हणजे ऑटोमॅटिकली तें बेगीन जातलें. तेका आमी सांगपाचें करना आमी मॉनिटर करतले. सो करप्शन मुद्दो येवचो ना. ना तें करप्शन तो जेई म्हणटलो हें करतलो आनी कितें करतलो तो करतलो पण हें म्हणटलो पण लायनमॅन म्हणटलो आनी कोण म्हणटलो. सो ऑनलायन जेन्ना करता एट इज टू ब्रिंग ईज ऑफ डुईंग बिजनस जालें एक आनी टू रूट आउट करप्शन And discourage giving bribe. डिस्करेज घेवन सारको उलयलो. सो वी डोंट वॉन्ट एनी डिपार्टमेंट ऑफ माय एटलिस्ट आमच्या गोंयच्या सगळ्या सरकार डिपार्टमेंटान ब्रायब दिवपाचें ना. पूण एटलिस्ट हांवें हे जो ऑनलायन प्रोसेस चालू करपाचो प्रयत्न केला इट इज नॉट टू गिव ब्रायब. आतां ऑनलायन जेन्ना आतां पळय इवन आमी जे रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट हांवें ऑनलायन केल्ले आतां आमचे एडवोकेट भाव आनी भयणी आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की लोकां कडेन चड पयशे घेवचे न्ही. आनी सपोज जर म्हाका खूब कंप्लेनी येवपाक लागल्या की तुमी ऑनलायन म्हणटा आनी पयशे चड घेता हांव इतलो सिम्प्लिफाय करतलो प्रोसेस की टेम्पलेट दितलो आनी मागीर म्हजें नांव बोवाळ मारनाका. सो इतलो सिम्प्लिफाय करतलो मागीर एडवोकेटाची गरज आसची ना. सो मातशें लोकांक बाबा तुमी एक सिस्टीम घाला की इतलेच पयशे घेया. कित्याक एडवोकेट म्हणल्यार कितें इट इज द सेम सर्च रिपोर्ट आतां प्रॉपर्टी आतां पे करपाचें आहा पळय प्रॉपर्टी आमी आतां ऑनलायन करता पळय प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशनाक कॉमर्स जाता ते सर्च रिपोर्ट जे कोण आसा ते प्रॉपर्टी येतले. सो प्लीज म्हजे एडवोकेट भाव मागता की लोकांक मिनिमम पयशे घेवचे आनी लोकांक फेसिलिटी करचे. कित्याक आमी तुमकां एक नंबर दिला फॉर रजिस्ट्रेशन तुमचें केलें जाल्यार तुका तो परतून चेंज जायना. थ्रू युअर रजिस्ट्रेशन पोर्टल तुमकां तो लोकांचे तुजे जे कोण आमचे क्लायंट आसा तेंचे वयल्यान ते ट्रान्सफर करता. पूण लिमिटेड पयशे घेवचे अशी विनंती करता. नाजाल्यार कितें जालां एक बिल्डिंगान 50 फ्लॅट तो जर फक्त नांव चेंज जाता आनी फ्लॅटाची एरिया जाता एका एकट्या फाटल्यान 15,000 रुपया घेता म्हणून आमकां सांगला. अरे एग्रीमेंट होच ड्राफ्टींग करपाची एकूच तर 15,000 एका एकट्या फाटल्यान कित्याक हो प्रश्न येता. सो ह्यो गोश्टी देखून मातशें कमी करच्यो अशें म्हाका दिसता. आतां इंडिविज्युअल कोण करता ताका तो 10,000 5,000 घेता ही दुसरी गोश्ट. पूण एक फ्लॅटान जेन्ना 60 फ्लॅट 50 फ्लॅट एकूच तशीचे आसता फक्त एरिया चेंज आसता बाकीचे सगळे सेम आसता रेप्लिकेट आनी नांव चेंज आसता एकट्याचे कोण घेता तेजे तर तेंचे एक एकट्याक 10-15,000 कित्याक घेवपाचें आसा. सो आय वील ऑल्सो लूक इन टू द सिस्टम ऑफ फर्दर रिड्युसींग ईज ऑफ डुईंग बिजनस अशी कंप्लेनी म्हाका येवपाक लागल्या हांव करतलो. आनी कितें आसा FPPCA चार्जीस आसता पळय मग ते केन्ना केन्ना नेगेटिव्हान बी हय आपलो सांगता गूड बरें विचारचें जाल्यार पळय हो जो क्वॉटर आशिल्लो जो आमचो म्हजे कडेन हांगा आसा जो क्वॉटर एक आशिल्लो हेच्या पयलीं म्हणजे कोविडा पयलीं क्वॉटर आशिल्लो पळय ते पयशे देंवलेले. डिसेंबराचो क्वॉटर गेल्या वर्सा आशिल्लो पळय ते पयशे देंवलेले. सो इट इज नॉट ओन्ली इन्क्रीजिंग इट ऑल्सो डिक्रीजीस आनी देर नो क्वेश्चन ना FPPCA चार्जीस जे लायता पळय ते जशे आमची युनिट रेट जे आसा 1 रुपया 40 पैसे तितले ते सेम आसा. FPPCA चार्जीस जे आसा ते 3 म्हयन्यांनी चेंज जाता म्हणजे फुडल्या म्हयन्याचे FPPCA चार्जीस 3 म्हयन्या खातीर उरता
एक तरी देंवता नाजाल्यार वाडटा. आतां जशें सांगलें पयशांनी वाडल्या, पयशांनी म्हणजे आख्खे बिलाचो फरक पडटलो 88 पैसा. 400 युनिट कोण कंज्यूम करता पळय ताका आख्खे बिलाचो फरक त्या म्हयन्याक फक्त 88 पैसे पडटलो. इतले पयशांनी वाडला. ताका म्हाका डेसिमल पयशे सगळे कितें आतां म्हाका खबर ना. म्हाका ते कोण ते पार्टीचे कोण स्पोक्समन म्हणटा ताका तेची गायडन्स घेवंक पडटली. सो मॅक्झिमम पयशे वाडटले ते 88 म्हणटा तुमी. एवरी 400 आहे. पळय एक युनिटा फाटल्यान जे स्लॅब आसा 0 to 100, 100 to 200, 200 to 300 एवरी स्लॅबाचेर ते डिफरंट रेशियो आसा. सो 0 to 100 0.08 पैसे वाडले. पूण 100 युनिट जर हांव वापरलो बील जाल्यार म्हाका आख्खे बिलाक 8 पैसे वाडटले पयलींच्या बिला परस. कित्याक पयलीं जेन्ना एफटीपी चार्जीस आसली गेल्या क्वॉर्टरान 16.32 आशिल्लो, आतां 16.40 जातले. म्हणजे वाडले कितले 0.08 पैसा. आनी आख्खे पयशे कितले वाडले 8 पैसे एक बिलाक जे 100 युनिट्स करता. समजलें? आनी कितें आसा विचारपाक? आणि ती फाटली स्कीम काढली हां ओटी सॉरी हँडरायटींग म्हाका काडपाना. एक व्हेरी इम्पॉर्टंट तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हाका सांगपाक जाय की OTA स्कीम वन टायम सेटलमेंट स्कीम जी आसा 1 डिसेंबर 2020च्यान चालू जातली. 1 डिसेंबर 2020 हांव लोकां कडेन मागता की तुमी घेवचे. इतलो सिंपल. गॅजेट ऑलरेडी रेडी आसा. आमी केन्ना नोटिफाय करतले कित्याक नोटिफाय करतली 7 दिसांनी ते चालू करपाक जाय म्हणून आमी तशें दवरलां. आमी नोटिफाय करता. पूण लोकांक सांगता की 1 डिसेंबर 2020 ही वन टायम सेटलमेंट स्कीम आमची लॉन्च जातली. ह्या वन टायम सेटलमेंट स्किमाक कोणा फुडें वचपाची गरज ना. वेबसायटीचेर वचपाची वन टायम सेटलमेंट स्कीम आसतली. ताका क्लिक करपाचो. तुज्या बिलाचो CA नंबर आसा. CA नंबर घालपाचो. तुका सगळें ते जातलें. तुका जाय तशें घेवपाचें. कोणाचें जेक मेळपाचें ना, कोणा एक मेळपाचें ना, कोणाक मेळपाचें ना. सो डिफॉल्टर ना डिफॉल्टर अशें न्ही. इट इज समाव कितें जाता कोवीड टायमार जे लोकांची घरां बंद आशिल्ली, फॅक्टरी बंद आशिल्ली, खुबशी गोश्टी बंद आशिल्ल्यो. सो तो इंट्रस्ट फॅक्टर जो जाल्लो जनरेट आसा अप टू 13 ऑक्टोबर 2020 पासून ती स्कीम जेन्ना कॅबिनेट घातली ते दसून पासून ही स्कीम इम्प्लिमेंट जाली. फाटले सगळे जे इंट्रस्ट फॅक्टर आसा वी वील वायप आउट. कितले म्हणजे इंट्रस्ट फॅक्टर म्हणजे DPC डिले पेमेंट चार्जीस आशिल्ले पळय अप टू 13 ऑक्टोबर जो आसा तेजे पयलीं कोणाचे डिले पेमेंट चार्जीस आशिल्ले ते सगळे हे स्किमी भितर वायप आउट जाता. सो तुका जर कळपाक जाय तुजें 1 तारखेच्यान चालू जातलें आनी 1 म्हयन्याक उरतली. इट वील बी वॅलीड ओन्ली फॉर 1 मंथ. सो लोकांक जर कळना म्हजो नंबर दिल्लो जाल्यार तुमी सांगचो पेपराचेर. आनी कोणाक जर जाय जाल्यार म्हाका मॅसेज केला, फोन केला. आतां म्हजो मोबायल म्हजे कडेन ना, काबरान फोन केला म्हणटा. म्हाका मॅसेज घातल्या न्ही, वॉट्सॅप बी ना म्हाज्या मोबायलाचेर. म्हाका मॅसेज घातली जाल्यार हांव रिप्लाय करता. वो ती मॅसेज हांव ते कन्सर्न जे आमचे डिव्हिजन सब डिव्हिजन आसा आय वील फॉरवर्ड देम त्या मोबायलान. दे वील कम टू युअर हावस टू हेल्प यू. असली गोष्टी केल्या. दुसरे हांवें ऑलरेडी डेस्क बसयल्या थ्रू GL. आमी थोडे स्टाफ घेतल्यात जे GLाचे जागे घेवन आमच्या ऑफिसान भायर आमी डेस्क बसयल्या सब डिव्हिजनान. तुका हेल्प करता, लोकांक हेल्प करता. सी टोटल रेव्हेन्यू सी आमचे पयलीं सांगता दीस गव्हर्मेंट इज नॉट हियर. म्हणजे गव्हर्मेंट इज नॉट हियर टू डू बिजनस. गव्हर्मेंट इज इलेक्टेड नॉट टू डू बिजनस. आता वॉट वी आर फॉरगिविंग और foregoing is the interest component, not the principal using charges. It is coming to some I think around 90 crores plus, depending on how people will take. Suppose सगळ्यांनी 100% जर 423 crores जर म्हणजे रिकवर झाले तर ते 290 crores वयतले. सो ते कमी झाले जाल्यार आता हांवें माझ्या डिपार्टमेंटाक टार्गेट दिल्या. आय एम ट्रायंग टू इन्सेंटिवाइज देम ऑल्सो टू सी दॅट 100% रिकवरी इज देयर. So they एंड आय एम ट्रायंग टू म्हणटा पळय फाल्यां तूं पेपराच्या बातम्या इन्सेंटीव दिता. हांव इन्सेंटीव दिना पूण हांव फोर्स करता की रिकवरी करपाक जाय. वील गिव देम टार्गेट्स. ऑलरेडी तांकां म्हजे 2-3 मिटिंगां जाल्या. वी वील सी दॅट दे रिकवर्ड. दिस इज गव्हर्मेंट मनी, पीपल्स मनी, हेज टू बी रिकवर्ड. इतले वर्सां कोणें करूं ना. एवरीबडी ऑल्सो एज अ फ्रेंड Penji Municipality Council also will benefit. And if they don't pay this time, no, then you see what I do. I will disconnect the next day. So I am very clear that electrical charges जे आसा ते electrical charges त्यांचे महिन्यात त्यांका फक्त 20,000 रुपया 25,000 बिल येता. सो तेणे फारीक करून इतले वर्सां म्हणून ते DPC जाले. सो डिलेड पेमेंट चार्जेस जावन ते कितले कोटी जाले ना सारके. सो आता ते हेतू भितर ते डिले पेमेंट चार्जेस मायनस करून त्यांका प्रिन्सिपल अमाउंट जो इलेक्ट्रिसिटी यूज केला तेच फारीक करपाक जाय. PMC will give all the benefit. आणि कितें मायनस आसतलें See, CM Gana Salale, they are not paid. We were supposed to take from the grant. But see, now in this scheme, everybody is involved. Sagle log, sagle jante दिल्लो आसा. So now की आमची जनता न्ही
ते आमचे कॉर्पोरेशन. सो आता तरी त्यांनी करपाक जाय न्ही. सो म्हाका दिसता तांकां मॅक्सिमम बेनिफीट गोंयांत जाता ते तांकां जातलो. ते तांचे प्रिंसिपल जे आसा इज लेस तशें सांगलां न्ही. तांकां 25,000 रुपया बील येता. 22 ते 25,000 बील येता म्हयन्याक. आनी तेंचे इंट्रस्ट आसा पळय तो म्हयन्याक 25,000 वांगडा म्हाका दिसता 1 लाख रुपया इंट्रस्ट जाता. प्रिंसिपल 25,000 आनी 1 लाख इंट्रस्ट. सो तांकां मॅक्सिमम फायदो जाता PMC जातलो सर. ना फ्रॉम ते आसा तुमी रिपोर्टर बरें विचारता क्लियर सांगता अप टू 13th October whatever was only the interest has been interest has been waived off. They have to pay the principal. Clear आसा ना फाल्यां तुमी आनी कितें शब्दार म्हाका परतून प्रेस पेपर घेवचे. हांव व्हेरी क्लियर म्हणटा सी कोणाक कळना विचारा कित्याक प्रेस तुमी पळय मध्यम आसा. 4th स्टेट म्हणटा वंडरफूल स्टेट. लोकांक इन्फॉर्मेशन पावपाचें तुमचे थ्रू सारकें पावचें अशें म्हणटा. कोलाचे पण CM गेल्लो आसा. CM दितलो म्हणून सांगलो हांगा एक ते एलिगेशन जे आमचे म्हजे फेसबुकार हांव बिकम अ विक्टम ऑफ फेसबुक. आय एम नॉट अफ्रेड. माय कॉन्शियस इज क्लियर. हांव आतांय तेन्नाय सांगतलो आतांय सांगलो हेजे फुडें सांगतलो. हे सीट जे दिल्ले आसा लोकांनी दिल्ले आसा आनी जो कोल्डसो जो गोंयांत हाडला हांवें हाडूना हो म्हज्या CMन आमी हाडूना हांवें क्लियर केला. पूण जे ते सांगता पळय ते कोण सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 जे 54 मिलियन टन्स येतले मॅट्रीक टन करून येतले आनी 130 ते हांव हाडपाक फाल्यां हांव सिटर आसूं ना नासूं आमी गोंयांत ते हाडपाक दिवं शकता. ते क्लियर म्हणजे ते क्लियर आसा. कोणें म्हाका सांगपाचें ना गोंयांत कितें करपाचें गोंयचें कशें बरें करपाचें. हे लोकांनी हे जे थोडेशे जे गोंयचे आज जर तर मायनींग चालू आहलें तर 1 टन कोलूय येनासलो. हेंच जबाबदार तांकां. आनी हेणी आमकां शिकोवपाक नाका कितें करपाक जाय तें गोंयचे खातीर. आमी ठाणपणान आसा. आमकां CMय ठाणपणान आसा. आनी कोल्डसो जो आसा तो येता कितें बंद करूंकूय शकता. पूण बंद करून ताका सोल्युशन मेळना. पूण फुडें वाटचो ना इतली गॅरंटी एक्सपान्शन दिवना पळय. क्वॉन्टिटी जी कोलाची येता इंस्टेड ऑफ अनलोडींग पळय ते कितें आसा न्ही 2 गोश्टी आसा. जो कोल येता पळय तेचे हांवें पयलीं परतून रिपीट करपाक जाय. तुमचे ते पेपर बरे हाडटा पूण ते सारके हाडना. पयलीं सुवातेर जे जे जो MPT कोल येता पळय ताका रिस्ट्रिक्शन ऑन द क्वॉन्टिटी बाय GST गोवा पोल्युशन कंट्रोल. आनी जे लोक हाडटाले पळय ते वेळेर सपोज टू यूज ओनली दीस 2 पोर्ट्स अडानी आनी JSW टू अनलोड कर. सो वेदांता जी आसा वेदांता वॉज अनलोडींग देर एंड टेकिंग. So now they have given a permission to temporary just for to observe how the unloading is happening at mooring dolphin. Otherwise they should bring it here and take it. So now it is unloaded there. So the quantity instead of bringing it here is unloaded there. So we let us see how it is and if required if there is no problem we'll stop. But तुम्ही पळय सांगता पळय 54 million metric tons आनी 180 million metric tons per annum येवपाचें हें गोंयांत केन्ना येवचें ना इतली गॅरंटी दिता. क्लॅरिटी तुका दिसता तुमच्या गव्हर्मेंटान सारकी क्लॅरिटी दिल्या. पण तो गव्हर्मेंट म्हणला पण हांव न्ही तेच म्हणून हांव तुका दिसता गव्हर्मेंट म्हणून म्हणा ना, तेका सद्या क्लियर सांगला हांव गव्हर्मेंट क्लॅरिटी दिता आनी फाल्यां हांव गव्हर्मेंट ना देखून हांव क्लॅरिटी दितलो आनी लोकां वांगडा आसता. sometimes statement comes from various ministers. बिकॉज यू आस्क मी आय गिव अ स्टेटमेंट ऑनरेबल CM इन दिल्ली मे बी टुमॉरो ही विल कम एंड गिव यू द प्रॉपर स्टेटमेंट. सो पण सागरमाला प्रोजेक्ट रिपोर्टान तितून तेजें मेन्शन आहा न्हू 45, 50. हांवें फेल ना म्हटला हांवें सद्दां प्रोजेक्ट करूनच ते करता. सागरमाला परतून रिपीट करता इतले दीस करीत आसा परतून रिपीट करता. सागरमाला 1, वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2, वॉल्यूम 3, वॉल्यूम 4, वॉल्यूम 5 5 वॉल्यूम आसा. एक वॉल्यूम 400-500 पेजीचो वॉल्यूम आसा. आतां हे 400 पेजीस वॉल्युमाचे भितर एक वॉल्युमाचे गोंयचे थंय आसाच कितें ना कितें आसा. आनी तेजेर हो करपी कोण हो एकॉम म्हणून एक कन्सल्टंट कोणें एपॉयंट केला आमी करूं ना. सेंट्रल गव्हर्मेंट केला आख्खे गोंयचे जे पोर्ट मायनर पोर्ट सगळ्या तेजे स्टडी करपाक. आतां तेणें स्टडी करून तो रिपोर्ट दिला तो वेबसायटीचेर आसा. शिपींग मिनिस्टरचे अजूनय आसा कोणें काडूंक ना तो. सो वॉट इज द फॅक्ट इज द फॅक्ट. सो तेका इम्प्लिमेंट कितले करतले कोणें करपाचें इम्प्लिमेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें. आतां CM केल्लो आसा येतलो हांव सांगतलो clearly it is written that the expansion that Corina, double tracking Corina, then that will be detrimental to MPT's expansion. See, the double tracking is for coal transportation. Clearly Corina. ना हांवें क्लियर सांगलें तुका एकॉम म्हणल्यार ताणें केला. आतां एकॉम विल सी ऑल द पर्सन. आतां बेतूल आउटर पोर्ट केला खंय मरे तो आसा बेतूल आउटर पोर्ट तो जातलो ना जातलो तुका खबर ना. तसंच आता बथ नंबर 9 आउटर अनेक पोर्ट केला म्हणजे बॅरिकेड करून कॅप्टन ड्रेजिंग करून ते पोर्ट आनी करता तो जातलो ना जातलो. सो हेजी सगळी क्लॅरिफिकेशन येतली
Double tracking is they have used the word. They have used the word for infrastructure. That does not mean that double tracking is no cool. आता हांवें क्लियर सांगलां न्ही गोंयचो गव्हर्मेंट जे येता ते रिस्ट्रिक्शन हाडटले. They will never will get a 100% letter from the central ministry that Sagarmala 1, 2, 3, 4, 5 report states that this is happening in part of the state of Goa, in the part of in the Mormuga Harbour. Is not going to happen. इनिशिएट केला न्ही. So it will come back in the next few days. आत्ताच झालं, आत्ताच रावता कशें काय ना we have initiated So पण ते डबल ट्रॅकिंग वर्ड यूज केला म्हणटकच तेजेर क्लॅरिफिकेशन मागीर फाल्यां समजता ते जालेंच जालें मागीर. अरे तें सांगता डबल ट्रॅकिंग जेन्ना हाडटा म्हणटाली तुमी सांगला सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 सांगला. सो सागरमाला 5 मिनिस्ट्री सेंट्रल मिनिस्टर लेटर हाडले की सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 जो रिपोर्ट जो एकामान केला हो कन्सल्टंट केला आनी तितून हो वर्ड बरयल्ले आसा तितून कोल हाडटले पळय तेणीच बरयला न्ही 54 मिलियन टन मार्केट. जेन्ना गोंयांत सरकारान जेन्ना मांडटा आनी लेटर हाडटा की 54 मिलियन मेट्रीक टन हाडचे ना 138 मेट्रीक टन हाडपाचें ना जाल्यार क्वेश्चनूय जावंक येता न्ही. जालें खबर इशू. Village Bob, can we afford to destroy this mole and the We have not destroyed Mole. That will be very verified. पुतू सांगता हांव म्हजें आयकता लोक म्हाका टिका म्हणटा. मोले जे आसा दोन गोश्टी आहा. एक्झिस्टींग लायन 110 कितें आतां मास्क घालून वता दिसान सद्दां मास्क घालून वता केसी देंवता मास्कूय काडटा. कितें प्रेसार म्हणजे मफल जाता आसतना लोकांक कळना आसता. आतां म्हणजे आतां क्लियर सांगता की थंय एक्झिस्टींग 110, 100, 220 kV लायन देंवता आनी जी आज सावथ गोवा जी लायट वापरता ते देंवता ते लायटीचेर देंवता. आतां तेजेर सायडीच्या लायट आनी पावर हाडना. आज पावर आमचे कडेन आसा 4-5 वर्सांनी जशें 5% वाडटा म्हणटा पळय ती आमची कॅपेसिटी इनकमींग बंद जातली आनी आज जर घेयना जाल्यार आतां तितून कितें मारता. झाडां ही पयलीं जेन्ना 110 हाडली आनी 220 हाडली पळय तेन्नाय झाडां मारून ती लायन हाडली काय ना तेन्ना हाडली. आतांय जर ती लायन मारपाक जाय ती मारपाक जाय. पूण जे ते आतां 2650 झाडां मारल्या म्हणटा पळय आनी दाखयता तेणी लॉक केल्यार ती रिजर्व फॉरेस्टानूय येना ती वायल्ड लायफ सेंच्युरीनूय येना. ती प्रायवेट जागो कोणाचो तो विकतो घेतला आनी थंय सबस्टेशन घालपाचें काम चालू आसतलें. हेजे पयलीं इतली 54 सबस्टेशनां घातली गोंयांत. थंय झाडां मारून परमिशन घेवन झाडां मारून सबस्टेशनां घातलेलीं आसा. सो इट इज जस्ट लायक दॅट. पूण जे कॉन्सेप्ट आसा पळय लोक सांगता की लंग्स कवर जातले आनी कितें कवर जातलें आरे कोणसो हाडना एक गोश्ट. दुसरी गोश्ट लायट जर गोंयांत ना जाल्यार लायट जर आमी तयार करना आनी भायल्यान जर हाडना थोडे म्हणटा की सोलराचें कितें करना. अरे सोलराचें हांवें करपाचें सोलर तुमी करपाचें. हे NGO कोण म्हणटा पळय तो तेका सांग पयलीं तुजे घरा घालून सोलर. हे लोकांक सांगता पळय ते सगळे जर 3-4 हजार लोक जमा जाल्ले न्ही तेणे जर सगळ्यांनी ते जमा जाले पयलीं आपणाच्या घरा कडेन सोलर घातले तितलोच कन्जम्पशन गोंयांत कमी जावपाचो. सो सोलर घातले म्हणजे 24 hours इलेक्ट्रिसिटी मेळना सद्या तरी. ताका कॉस्ट हाय जाता आनी जी आज गोंयांत जर खूब कशें तें पावर करूंक शकता. तुमकां पयलीं सांगता फाटीं गोंयांत रिलायन्स ह्या कंपनीन जुवारी नगर प्लांट घातलेलो टू मेक पावर. तो 13, 14, 15, 16 रुपया मिनीट गोंयकारांक 16 रुपया युनिट पावर घेता. हे कोण आसा पळय तांकां बरोवन दी म्हणून आमकां 16 रुपया युनिट घालता म्हणून आमकां बरें असले पावर प्लांट घाल्या आमी. Activists म्हणटा that transmission line is for electrification of railway. Good, no? It's not that. Even if the land are not coming, railways are electrifying their things. We got power. Konkan railway आता पळय. Konkan railway is also getting electrified. See, what is electrification? Electrification is जे आज पयलीं कोळशाचे आसताले गुजू करून कोळसो जाता मागीर डिझेलाचे येयले. आतां डिझेल बंद जाता. इट इज नॉट एनवायरमेंट हॅझर्ड. Burning of fossil fuel, whether it is from coal or whether it is on diesel, is it not an environmental loss? So now what is happening? If they are converting their engines into electricity, it's good. Silent engines. आणि इलेक्ट्रिफिकेशन आमी दितले आनी आतां कोंकण रेल्वेचें आमचें काम चालू आसा. आमचो तितलो पावर आसा. ओके वाडटलो नो डावट. पूण हो जो पावर येता पळय तेजो 0.003% ताका लागचो ना. But that will be used for them. अरे यू डोंट अंडरस्टँड. म्हणजे मला इंग्लीश मध्ये तुमकां कळना सांगा कोंकणी कळना सांग इंग्लीश सांगता. द पावर विच इज गोइंग टू कम इन दॅट 400 kV वॉट दे आर सेइंग assumed is correct. Not 0.03% of the power which is coming by the 400 will be used for that. 0.03. So you can imagine what I'm trying to tell you. So much power is being, it is 0.03. And even the line will not come, there is power to give them. So the
क्वेश्चन आर नॉट अरायज. निलेश बाब माझं एक क्वेश्चन But in the budget- स्पेसिफिक क्वेश्चन आता आमकां मोलेची आमी कितली झाडां मारतले आनीक आतां पळय तुका सांगला न्ही तुका ठीक जाय आहे, everybody is concerned about माझ्या it. वेबसायटीचेर पळय तेजी क्लियर कितली झाडां कोण कितले मारतेचेर आसा थंयसर लोकांचे प्रश्न आसा तुमी थिंगा घेया तितून आमी प्रश्न करून पूण घेया. अशी कितली आहे वॅक्सिन सारकी आसा वेबसायटीर हांवें सांगलें म्हणून नाका. सर एकल्यान तुमच्या पार्टी अरे, ताका लागून हांवें सांगपाचें- तुम्ही 19 म्हटलेले आता पळय, हांव CMR 13 म्हटली. ताका लागून आतां हांवें म्हणपाचें तुवें म्हणपाचें आनी तेणें म्हणपाचें ना म्हज्या वेबसायटीचेर वच आनी ते कितें कितली झाडां आसा ते सगळीं तेजेर बरयल्ली आसा तें सोडून मी कांय आसचें ना. आनी मेन म्हणटा पळय तेन्ना सांगता पळय झाडां इवन मारना स्पेशली तामना आमी झाडां मारना देखून जाल्यार ताका दाखोवपा पडटा कित्याक ते ट्रिमींग इट सो दॅट इज अ वे टू शो ते सगळे क्लियर कट ते आसा कोणाक जर कळना तर मागीर परतून जाल्यार दिया निलेश बाब क्लियरिटी ना कोण म्हणटा 80,000 झाडां मारता. एनवायरमेंट आहे वेबसायटीचेर म्हणजे वेबसायटीचेर घातलें म्हणटा आमी तेजेर रियायत कितें आसा सगळें तेजेर आसा. सो हांवें म्हणपाचें प्रश्नूच ना आतां ते कितली झाडां आसा एक्चुअल झाडां कितली आसा सगळें ते पळयल्लें आसा. सो कोणें सांगलें हांवें सांगलें वा तेणें सांगलें वा तुवें सांगलें म्हणून नाका ते वेबसायटीचेर पळया कितें आसा तें क्लियर करता. थँक्यू. हांवें कांय सांगना देव बरें करूं.